जाले हांगा बसता आनी कित्याक लागून बसता? 19 दीस जाले कित्याक लागून बसता? घाण येता म्हणून. पाडशेकारान घाण घालता न्हू, ते आमच्यान घेवपा जायना. कशी आमकां सोंसना, आमची भुरगीं बरी ना जाता, तेंचो उस्वास कोणटा, तांकां उस्वास घालपा सुद्दां मेळना, इतलो घाण येता म्हणून. दार लायले तरी घाण, जनेल लायले तरी घाण. आमी आतां कितें करपाचें, कितें वाचपाचें कशें? आनी हे वत आमच्यान घेवपा जायना. लोक आतां हे वताक लागून खंय तरी न्हंयचे डेग वयता, न्हंयचे डेगेर थंड सावले. आनी आतां आमी हे वता हांगा रस्त्यार तळमळटा. रस्त्यार तळमळटा तरी आमचें कोणूच हे घेयना. मागीर आमी कितें हांगाच मारपाची रस्त्यार? आमकां मारपाची धरली रस्त्यार? कोण थंड सावळी वयता, कोण एश्शीन बसता, आनी आमी डांबराच्या रस्त्यार आसा हांगा वतान. मागीर आमी आतां मारपाची वत्यानूच. तुम्ही सरकाराक कितें सांगपाक सोदता? हे बेगीनचे बेगीन बंद करा. कशे तरी उपकार जातले, पूण आमकां हे वतान आसा ती आमकां भायर काडा. आमी आमच्या घरान तरी रावता. कोणाक डायबिटीस आसा, कोणाक परशेर आसा, कोणाक घुंवळ येता, चक्कर येता, मागीर ती मेल्यार फाल्यां सकाळी कितें करपाचें आमी? कशें हे करपाचें? तुमकां ही बंद जाल्ली जाय? हय, बंद जाली जाय. आमकां वास सोंसना म्हणून आमी बसला न्हू रस्त्यार. फक्त तेगे रेंडरिंग प्लांट बंद जाल्लो जाय काय सबंद बंद जाल्ली जाय? ना, ते कट्टी सगळे बंद जाय. ते काजू करू, माड करू आनी कितें करू, पण हे ना. बाट करून खाव. हो, खाव. ओके, तुजें नांव कितें? आमी आडयना ताका. तुजें नांव कितें? मागीर हांव सविता जोरी. आमकां आयज 19 दीस जाले आमी हांगा बसला. आमची कोणूच केअर घेयना आनी कोणूच आमची दखल म्हणून घेयना. कितें करता, कितें चल्ला तें कोणूच पळयना. आनी एकटो मनीस हो आमकां इतलो सतयता आनी कोणूच केअर घेयना. आमचे आमदारूय घेयना, आमचे मिनिस्टरूय घेयना, कोणूच घेयना. आतां मिनिस्टराचो आतां बड्डे येता. आपल्या बड्डे पयलीं तरी तेणें आमची दखल घेवन आमकां उठोवपाची हांगांतल्यान. आमचे हे कितें मॅटर आहा ते सॉल्व करचे तेणें. कोणी करची म्हणटो? मुख्यमंत्र्यान. ओके, आनी कोण तुमकां त्रास करता? पाडशेकार. कितले दीस जाले तुमकां? आमकां 19 दीस जाले आयज. आमी हांगा बसला 19 दीस जाले आनी कोणूच आमचे केअर घेयना. आमदारान, मिनिस्टरान आमचे मातशें केअर घेवपाचें न्हू. कितें चल्ला तें मातशें दोळे उक्ते करून तरी पळोवपाचें न्ही. ओके, आतां इतले दीस फॅक्टरी बंद आसा पळय, तुमकां कितें वास बी तशें कितें काय ना? ना, आतां वास येयना. आतां बंद आहा न्ही म्हटल्यार वास येयना. पयलीं भशेन गांव थंड जालो? हय, थंड जाला. सगळें वातावरण बरें आसा, मातशें शांत. आमच्या जिवाक बी मातशें बरें दिसता. नाजाल्यार आमकां थंडी बिंडी चालू आसली. आतां मातशें कांय ना, सगळें थंड जाल्या कारणान बरें आसा सगळें. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव सुरेखा. आडनांव? झोरे. आमची कोणूच हांगासर आमची हे करिना. कोण ती बाबा बसला ती मनशां आसा काय ना ती सुद्दां कोण चवकशी काडिना आनी कोण आमकां विचारना आनी कोण पळयना. आनी आमी आतां इतकेच आमच्या आमदारा कडेन मागता कितें बेगीनचे बेगीन कितें तरी आमदारान आमकां हे करपाचें आनी हांगासर उठोवपाचें, इतलें. हेचे पयलीं तुमकां आमदारान मेळयलो न्हू सगळो? आमदार मेळ्ळेलो आमकां. आमदार मेळून आमकां सांगलेलें तुमी हांगा बसों नाका, ते मागीर पळोवया अशें बी म्हणून आमकां सांगलेलें आमदारान. पूण तें जावना सुद्दां जाल्यार परत येवन बसली आमी हांगासर. आनी ते मेरेन आमचो आमदार बी आमकां मेळपाक हांगा येवना. आनी आमी आतां हांगासर बसोन आसा. वत लागता कसलें, वतान कोणाक थंडी जाता, कोणाक जोर येयला, ती अर्दी बायलो आमच्या घरान जोरान फडफडून न्हिदोना घरा कडेन. अर्दी कितल्या हॉस्पिटलान हांव दिसता एक का कितें. आनी आमी आतां 5 जाणां पळय हांगासर बसोन आसा. ते वतान थंडी जाता, जोर येता, कितें जाता, कोणाचे कमरो दुखता, कोणाचे हात दुखता, कोणाचे पांय दुखता. बसून बसून आमकां बसपाची संवय ना. आमगे घरान बायलो म्हटल्यार आमच्या कामाक आमकां चड जाय. काम करीत तितले आमचे हात पांय सुद्दां सैल उरता आनी आमकां अशें जिवाक सुद्दां बरें दिसता. आनी बसून बसून आमचो जालो गुळो हांगासर. आनी आमची कोण चवकशी करिना, आमकां कोण पळोवपाक येना, कोण कितें विचारना, कांय ना. पयलीं जेन्ना फॅक्टरी जाली तेन्ना वास येतालो हांगा? खूब वास येतालो. आमी घरासून भायर पळयताली अशी वासान सामकी. ना तोंडान ना वास वयता काय नाकान तोंड वयता ना वास वयता तेच आमकां कळनासलें. इतलें सामकी घुस्मटाली. बारीक भुरगे बी अशें दूध दिता आसतना घुस्मटा, उस्तुरेक वयता तशें जातालें आमचें पयलीं. आनी आतां मातशें बरें आहा. थंडी सुद्दां मातशी बरी आहा आतां. तुमचे लोक हांगा कामां वयताले तेंगेर बी? कामाक कोण काम लागीं आसा म्हणून कोण तरी वयता आसलीं न्हू. काम ना म्हटल्यार आतां कामूच ना जाल्यार कोण खंय वयतली? आमकां आतां काम ना म्हणून आमी घरान आसा. काम आसल्यार खंय तरी आमी कितें तरी कोणाक वचपाक मेळटा ती खंय तरी वयता आसलीं. म्हटल्यार गांवान आतां हांगा काम लागीं आमी कोण तरी एक वयता आसली. पूण ती तेंच्यांनी आतां फॅक्टरी बंद म्हटल्यार ती बी घरान रावली न्हू. ती आनी खंय वयतली?
ती नाव कितें सावी धोरे. वाडा हांगा आसा जे जाग्यार आज 19 दीस जाले हांगा आंदोलन चालू आसा. फक्त पार्सेकर फूड्स प्रकल्प जो आसा तो बंद करचो म्हणून हांगा आंदोलन चालू आसा. पार्सेकर फूड्स जवळ जवळ 2018 कितें हांगा चालू जाल्लो. तेणी हांगा फक्त पोल्ट्री फार्म घातलेले. तेन्ना लोकांनी ताका पंचायतीनूय ताका परमिशन दिल्लें. हांगा लोकल जो पंच आसा तेणी ताका परमिशन दिल्लें आनी त्या संदर्भात तेजें कार्य चलतालें. पूण हळू तेन्ना वास बी येनासलो. जेन्ना हांगा तेणी रेंडरिंग प्लांट घातलो आनी तो प्लांटाची जो सगळे दक्षिण गोवाची जे कोण खंयचे हाडून तो माल हांगा कुसोवन तेजी पॅडिग्री करपाक लागलो तेन्ना हांगा मोठ्या प्रमाणात हांगा वास येवपाक लागलो अशें ते लोक सांगता. तेन्नाच्यान लोकांक हो प्रकल्प नाका अशें जाल्लें आसा. कारण 2 वर्सां जालीं ती जेवपाक गेली दनपारची जाल्यार वास येता. रातची खंय कामांतल्यान येयले आनी जेवपाक च्या पिवपाक गेले जाल्यार वास येता. लोकांक हांगा नाका करून सोडलेले आसा ह्या वासान अशें म्हणून लोक सांगता. आनी हे संदर्भात जवळ जवळ 19 दीस जाले सगळे गांवचो लोक मुखार येवन हांगा आंदोलन चालू केलां. आनी आंदोलनाची हे फळ अजून पर्यंत तरी तांकां मेळना. 19 दीस भितर कोणी तरी तेजी सरकारी अधिकाऱ्यान कोणी दखल घेवना. डॉक्टर गणेश गांवकर जो आसा सभापती आमदार तेणी एक दीस येवन हांगा तांकां मेळोन तेंचे कडेन उलोवन आपूण तुमची हें सोडटा थोडे दीस रावा म्हणून तो उलयला. सभापती तांकां मेळोन दिले, एडवोकेट तांकां काडून अशें कितें दिलें आनी तो तेंचे वांगडा आसा. पूण हे लोक जे आसा हुन्नाचे कडकड्यान जे हांगा प्लास्टीक वयर घातले आसा ते प्लास्टीक न जाता हुन्नाचे कडकड्यान हुन्नाची जे हुन्न लागता कडक हुन्न लागता तेजे लागून हांकां हें अशें जाता. कोणा थंडी जाता कोणा. पूण 19 दीस ती बायल्यो हांगा ज्यो कोण बरी आसा त्यो बायल्यो हांगा बसता आनी हेंचें आंदोलन अजून पर्यंत चालू दवरलां. तेन्ना सरकारा कडेन तेंची मागणी आसा, ज्या मुख्यमंत्र्या कडेन तेंची मागणी आसा की मुख्यमंत्र्याच्या वाडदिवसा पयलीं तरी आमकां कितें तरी भेट दी अशी ही लोक म्हणटा. पूण आतां अजून पर्यंत तरी तांकां कोणीच तेंची वाली हांगा जाल्ले ना, कोणी तेंची दखल घेतली ना अशेंय ते म्हणटा. पार्सेकर फूड जो आसा प्रकल्प जो आसा तो तेणी हांगा रेंडरिंग प्लांट घातलेलो आनी ह्या संदर्भात पंचायतीच्यान इन्स्पेक्शनूय जालें. इन्स्पेक्शनान 16 स्ट्रक्चर मेळ्ळे तेजे. पूण आतां इल्लीगल आसा काय ते लीगल आसा हे पंचायत आतां सद्याक तपास चालू आसा. आनी ह्या संदर्भात आतां येते कांय दिवसांत तांकां समज जर लीगल मेळ्ळें जाल्यार तांकां शोकॉज नोटीस धाडटले अशेंय आमकां कळयलें आसा. आतां हें आंदोलन कितले पर्यंत चलतलें हेजें हांगा शाश्वती ना. कारण मिराबागात जेन्ना आंदोलन चल्लें तें 49 दीस चल्लें आनी 49 दिसांनी तांकां न्याय मेळयलो. तसोच हांकांय इतले दीस वयचे पडटले काय कितें. तेन्ना सरकारान हेची बेगोबेग दखल घेवची आनी तांकां न्याय दिवचो अशी तेंची मागणी आसा.